व्हॉट्सअप गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग आणि पुरे जनके गुड मॉर्निंग. घंटी जाले 6:58 वग्गी बच्चा असं आणि ती काय वग्गी बच्चा असं ताजी कितें वग्गी उठयले आमी. पुरा रात्रभर पावस आशिल्लो असो मोड जालो हांगा. फाल्यां 15 ऑगस्ट अष्टमीच उपासू आणि आता ब्रेकफास्ट टाइम जाला. फर्स्ट दूध हाडतो वचून दूध ना तर दूध हाडच्या तो गोयलो आणि हांगा सुपर क्लायमेट जाला. थंड जाला फुल क्लायमेट आणि गार्डनात पुरो उद्दा भरला. दूध घेऊया आता. दूध घेतला. आज गार्डन तो कितलो उद्दा भरला पडा हांगा. वाव. आणि आज चड लोकय दिसनात हांगा गार्डनात. म्हळ्यार पावसच करून आज ह्या टायमार पुरो जन हांगा जॉगिंग करचे येता ती सकाळी. हांवें वता घर कडेन वतास. आज तांणी 1 लिटराची होड बॅग दिल्ले. आता 2 हाफ लिटर सांगल्या म्हळ्यार लायक जाता ते. म्हळ्यार अर्ध दवरचे मागीर यूज करचे. तर आज पुरो 1 लिटराची म्हाका यूज करका. चलो तो होड घेऊ का आजी. सांज आहे ना. दूध आणि च्या दवरला. तर आता एक काम करता. कशी आमकां वेळ जाला हांगा आता तो हांव सिंपल पोळ काडटस. म्हळ्यार वीट डोसा म्हळ्यार चिकी क्रिस्पीनेस म्हळ्यार जशी आमी पाणपोळ जशी कशी करता तशी करता. सिंपल पोळा त्यावेळी वीट रायस फ्लावर आणि चिक्के रुलाव घालून क्रिस्पीनेसा खातीर मिरसांग घालून आणि फटाफट ते काडता. तो हांगा 1 कप वीट आटा घेतला. द नेक्स्ट 1 कप रायस फ्लावर. तो आनी थोडे रव घेता आणि म्हळ्यार क्रिस्पीनेसा खातीर सिंपल पोळ काडता आसा म्हळ्यार फटाफट इन्स्टंट जेवका. हाफ कप रव घेतला. सिंपल अँड सुपर इजी अँड इन्स्टंट. आता उदक घालून लायक करून मिक्स करता का मिरसांग कट करून घालता आणि वयर जीर घालून लायक करून एक पोळ वीट डोसा रेडी करता. सिंपल क्रिस्पी. तो हांगा ग्रीन चिली चॉप करून दवरला आणि एक करी लिव्स आशिल्ले तेवे घालून सोडता. जीर घाला, मीठ घाला. आता उदक घालून लायक करून पातळ करया आणि तव दवरया आणि लायक करून चरचरी भाजूया. तर कायल दवरले हांगा हून करच्या ग आणि त्याल घालया. तर लायक करून चरचरी पोळ काडया. अशी गोवा पिठाची पोळो त्यावेळी क्रिस्पी होय न्हू. आनी तूं सिंपल कांय इतलें कांय चड काम ना. कितलें लायक करून क्रिस्पी भजतच पळया. इन्स्टंट धांकला का लायक करून भज्जो. ओपन करून पळया. ओहो सुपर लवली. हें पळया. वाव सुपर एक नंबर. हांगा क्रिस्पी आमगेलो वीट डोसा रेडी जाला. कशी सिंपल नाव आहे, इजी नाव आहे. तुम्ही ट्राय करा. ती सिंपल आसा, इजी आसा. चलो फटाफट नेक्स्ट काढता. ब्रेकफास्ट केन्ना करताना हेल्दी ब्रेकफास्ट करता. ताजी खातीर यांची केले. गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. कशान बनयता आज हांव बनयता असं वीट डोसा. हे पळय आज टाइम ना न्हू आमकां. ताजी खातीर न्हू फटाफट आज हें कसून जाल्लें यार. पक्कनी दिसता. होय पकले असो सोड. हे आता पानपोळा म्हणके दिसतास. होय तांतूळ न्हू 3 नमून घालला हांव. एक वीट, एक रायस फ्लावर आणि रुलाव क्रिस्पीनेसा खातीर. चड कसं नाही करना. एक्सपेरिमेंट मागीर नेक्स्ट टाइम पळया. हे एक्सपेरिमेंटाची वीटाची आमी केन्ना करनी. केला वीट डोसा केला म्हळ्यार ते रायस फ्लावर घालनी आशिल्ली तांतूळ. पोळा सेशन चाल आसा आणि हांव गायस काल रात्री वग्गी न्हिदली. म्हाका गोत्तू ना केन्ना न्हीद पडली आनी म्हाका जगयनी. होय हांव एकलो एंड केल्ले काल रात्री गोतसो तुका. अय्यो सो सॉरी. ठीक आस नो प्रॉब्लेम. आता फटाफट काढ. सॉरी गायज हांव काली व्लॉग एंड करूं येनी बट म्हाका गोतलो म्हाका न्हीद पडली. मस्त डीप स्लीपा चमकलो आणि मागीर हांवें म्हाका जगयनी. लायक जाल्लें जगयनी नाल्यार हाक मस्त पेट्टू पडता आसतलें. हे सांगू नका. सॉरी एक कमेंट आयला की ना तुम्ही असं न्हय पेट्टू मारची त्यावे ब्लॉक कर की. ना दॅट विल बी अनसेन्सर्ड कंटेंट, नॉट सेन्सर्ड कंटेंट. होय ब्लॉक कोण सोडता नका त्या. आम्ही अशी पेट्टू मारता पण अशी. आता लास्ट पोळो. लास्ट की सेकंड लास्ट झालं सुपर न्हय. हे पुरा पानपळा म्हणके जातलो न्हय. होय पुरा असं त्यांची घालता आणि म्हाका टाइम ना आता. ओके डन. लास्ट पोळो इज ऑन द पॅन. एक नंबर.
पुष्पाराज नाही गणेश राज एक नंबर. सकट चाललंय आता हा. गोल्डन क्वेश्चन $1 million क्वेश्चन हा हाव कसं बनव तू कसन बनव हाव कसन करू मागत ना तू बनय तू कसं सांग हावता इन्स्टंट कसं नसतं ओ ईगल इन्स्टंट पुलाव मशरूम पुलाव फायनली आज मशरूम आज मशरूम पुलाव बिकॉज सब्जी एकवाय ना आमगेला तर मागीर इथं हाणा सांग तू भितर जागो त्याला ग्रीन पीस आणि बटाटा घालू जय तुका की खाली मशरूम पुरो घाली नाका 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 व्हेजिटेबल घाली जाऊ का कसं नाही ओके घाली बिकॉज आम्हाला तिथले 2 असा आणि कसं आहे ना पुरं सरला तर तू गेल फिनिश जेव्हा आम्ही चा पिऊन घेऊया मागीर हांव बनयता हा चहा पिऊन धावून तू तस बस हांव बनयता ठीक ओके आहे ओके तर हांगा टेस्टिंग करूया आता आमगेले फेवरेट मलगापुडी हियर इट कम्स हियर इट इज मलगापुडी घालया आणि लायक कोण पोळ खावया तर टेस्टिंग करूया आता मुलगापुडी अँड वीट डोसा सुपर बद्दा अरे कशी क्रिस्पी क्रिस्पी ना वाटते हा या क्रिस्पी ना बिकॉज तो ग्लुटेन असतं ना हा त्याची कधी मऊ झाला वय बट द टेस्ट इज लाईक नॉर्मल पानपोळा ओनली पानपोळा ना बट व्हीट फ्लावर घालायची की मऊ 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 लागतस ना सुपर ना टेस्टी क्या बात है तू केलं काय नाव काही नाही येतो हांव काही टेस्ट केलंय बेस्ट मऊ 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 मखमली झाला एकदम एक नंबर झाला नरम नरम डोसा वय सुपर झाला लाईक येतच खाऊच्या बद्दाची सुपर झाला हे सो आज ही आम्ही वीट डोसा विथ मलगापुडी एक नंबर एक नंबर मशरूम पुलाव कधी रेडी करतस ती मशरूम लायक करून आता वॉश केला कांदो चॉप करतस हंगा आमसोर अंतून पोळ करपलो होतं हे आईची मशरूम मस्त उड्डोडच गो होय कशी फ्रेशच ना तू ग्रीन पीस घाल का बाय घाल ना लायक जाता चिके व्हेजिटेबल सॅलडची आनी के फायबर मेळटा आमकां जेत घालता बॉडी को फायबर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बाई बाय पळय आज तर गोतू ना आशिल्लें तू गुगत ना वा डॉक्टर नो तू मा सायन्स शिकला नो तू देन बाई तू गोत ना फायबर म्हाका मतलब पुरा कसं पता असे मेगेल म्हणजे मतलब ते आहे अच्छा तशी आहे सार्कॅस्टिक उत्तर असेल ओके ओके जय सार्कॅस्टिक उत्तर कोण मशरूम लायक कोण पकतस आम्ही लायक कोण उलोया आणि पकोया रिझल्ट आहे मशरूम पकताचं रिझल्ट आहे आमगेकडे तुम्ही पका बाकी टायमात आम्ही कामात बिझी असतात ती ताजी कधी पकोच्या जाय ना होय दिसभर आम्ही ना ती पकवच्याक आम्ही ह्या वेळे सकाळी पकयता ती आणि तुमकांय त्यांना पकयता ती थँक्यू सो मच तुम्ही आमकां इतलं मोग करता ते प्रीत करता ते आमकां भारी खुशी जाता पयर आमी मटा चमकलेले तेन्ना मस्त लोक आमकां सांगले तुमगे व्हिडिओ भारी चांग जाता थँक्यू सो मच अशींची आमकां प्रीत करता राबा आनी अशींची आमकां ब्लेसिंग्स दिया तुमगे ब्लेसिंग्स आमकां जरुरी आसा तो कुकर आतां जस्ट लायला आतां लायक कोण पुलाव रेडी जाताले आणि हांव च्या पिवन घेता आसता कित्याक हांव लेगली सुरवात हें करया मागीर च्या पिया मागीर म्हाका बच्चा घाय जातली सो आतां लायक काय ना वीट डोसा एन्जॉय करता हांव च्या उठू गरमा गरम तर रेडी जाले हांगा आतां वो सुपर यार सॉलिड जाला यार हे आज ग्रीन ग्रीन दिसता ओय आज ग्रीन ग्रीन दिसता पुलाव एक नंबर जाला आजी मशरूम मटर पुलाव वाव सुपर यार ओहो गस्सन पोर मोड येतस लायक काय मिक्स कर नाल्यार त्या पुरो वयर वयरी व्हरता लायक जाला लायक जा सुपर जाला हे चल टिफिन पॅक करी आणि टाटा बाय बाय Later that same evening. तर जस्ट आता घरकडे आयला आणि ही वेळ आता जस्ट घरकडे आयली हाय गाईस आणि बाहेर इतलं पाऊस त्यावेळी थंडी पाऊस मस्त आयलेलो पावसू अच्छा तू कुगो तू ना तू तो ऑफिसा भितर असेल ना तुका कसं मागीर कळटलं क्लिनिका भितर आशिल्ली होय तर म्हाका तर कळलं न्ही म्हाका खाली येताना आतां थोडे आशिल्ले आणि पल्ले फाल्यां छुट्टी अरे वा फाल्यां 15 ऑगस्ट मजे म्हाका छुट्टी ना तिका छुट्टी इंडिपेंडन्स डे पुरो जन बँक हॉलिडेज म्हाका रजा ना पुऱ्या जाणां बँक हॉलिडे आशिल्ली सारकें चड काम आसता आणि फाल्यां अष्टमी अरे वय ह्या फाटी मस्त कन्फ्युजींग असतं म्हळ्यार ह्या फाटी डॅडी म्हणटा आशिल्लो की फाल्ले 15 ऑगस्टाक जन्माष्टमी 11:38 कितली की सांजवाळ हें आसता अष्टमी सो मूर्त सो फाई उपास करता काही बट ते अष्टमी सुट्टा आसा नेक्स्ट डे रात्री 9:30 घंटाकी ओ मिनींग 2 दिवस उपास करता की हे मला फाय फराळ खावची की पराय दिसभर फळां खावचे पर रात्री 9:30 घंटा सोडची की ए म्हणजे म्हाकाय उपास दवर का तू दवरले री तू काय दवर तू उपासू तू दवरले मागीर कसं खाव तू कसं करता घरकडे त्यांचे हांव खावचे आनी कसं खावचे हांव एका पटी उपास दवरलो अष्टमीचे त्यावे मस्त वर्स पुढे तू उपास
दवरला हा लाईफान तू वय सोमायल चातुर्मास असेल त्यांना बालकेश्वरान दळ घालच्या चमकला हो हा त्यांना असेल हांगा मागूड कसं त्यांची एक मात्र उपास धरला मागीर ताजी मागीर हांवें धरता धरनी तेंची वेळार ना येशिलो हांवें असेल तुवें असेल म्हणल्यार कसं ते म्हाका उडगास आयलात वय वाडली गे पूड ना आमगेल व्हडलीक जायनी वय त्यांना जायनी आशिल्लें म्हाका उडगा तू ग्रीन टी शर्ट तू वय वय ग्रीन ग्रीन टी शर्ट पॅरेट ग्रीन ड्रेस घालेला रेगा हो फोटो रेगा कितर तो मग उडगास आयले वय आता फाल्यां सकाळची कसं नाही एक काम कर तू तुगेल ब्रेकफास्ट बना हांव म्हगेल ब्रेकफास्ट बना हे कसं तू गेल ब्रेकफास्ट कसं 2 वांटो करतोस तू कदा आपण साबुदाणा खिचडी खावची पाहिजे तू तुगेल नाश्ता बने हांव म्हगेल साबुदाणा खिचडी बनयता तर म्हाका आता तिंबोच्या लागताला लायक स्पेशल खावच्या खातीर खा या मुद्दा म्हणटस गाईस तुमका तसा मुद्दा म्हणटस मुद्दाम वय हांव कसं मुद्दाम म्हणलें म्हळ्यार म्हाका अशी पोक करतस तो हांव तशी करना हांव लेगले फाल्यां तुका रजा लायक कोण तू म्हाका ब्रेकफास्ट खावेतली करून तुझी म्हाका ब्रेकफास्ट खाय दिला ब्रेकफास्ट किंग कोण तू जायत ओके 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 फायन चलो आता एक काम करी तू खा अरे हा सॉरी मेगल जेवण जायनी हांव आत्ता जस्ट घरकडे आयलो तर आम्ही जस्ट आता टाइमपास करता आसली पिक्चर पळयता म्हणल्यार फाल्यां 15 ऑगस्ट अशी आनी हिक्क सुट्टी आसा टाइमपास करता आसलो म्हाका काय प्रॉब्लेम ना केन्ना न्ही जाल्यार वग्गी उठयता यांची तर प्रॉब्लेम केन्नाय न्ही जाल्यार ह्यो वग्गी उठावन बसता म्हाका तर केन्नाय न्ही जाल्यार वग्गी उठोवच्या जायना आणि न तो का टाइम झाला इंडिपेंडन्स डे आणि जन्माष्टमी मजे करेंगे आणि आता मी व्हिडिओ हांगा सेंड करता ती तुमकां पुरो जाणां की आमगे व्हिडिओ पसंद आयल्यार प्लीज लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करा गाइस डोंट फॉरगेट टू फॉलो कोंकणी कपल बाय गाइस गुड नाइट बाय टेक केअर